बापायक दिसता रातभर पोरान म्हाका न्हिदोंक दिवंक ना, आवय म्हणटा रातभर पोर म्हाजें न्हिदोंक ना, आवय म्हणटा रातभर पोर म्हाजें न्हिदोंक ना. तोच बाकी बाब बरोवपार म्हणटा, हांसत्या मुखा फुलत्या रुखा वांगडा सदांच सुखाचो, वांगड सदांच सुखाचो, हांसूक फुलूक न कळो ताका संवसार सगळो दुखाचो. हांसूक फुलूक न कळो ताका संवसार सगळो दुखाचो. ही बी बाकी बाबा बरोवची कविता आसा. जेका ग्लास जो आसा पळय न्ही, जेका ग्लास भरलेलो अर्दो भरला काय अर्दो रिकामी आसा हो पळयतल्याचेर आनी म्हणटल्याचेर डिपेंड आसा. ग्लासान जेन्ना अर्द्या ग्लासान उदीक आसा, अर्दो ग्लास भरला, तूं पळयता आसतना तुका अर्दो ग्लास रिकामीच दिसता. हांव आनी सरकारांतले म्हाजे सगळे वांगडी हे सकारात्मक कार्य करता म्हणून आमकां गोंयकारांचो हॅपिनेस इंडेक्स वाडटाना दिसता. म्हणून वयल्यो 2 लायनी ज्यो आसा, हसत्या मुखा फुलत्या रुखा वांगड सदांच सुखाचो. आनी अनफॉर्च्युनेटली जो विरोध एलोपीन जावातलो कांय विरोधक फक्त टिका करता आनी नॅगेटीव उलयता, तांकां हांसूक फुलूक न कळा ताका संवसार सगळो दुखाचो असोच दिसता. हांव म्हज्या गोंयकारां खातीर हे सप्लिमेंटरी बील हे पास करचे इतकें सगळ्या जाणां कडेन मागता. आनी डेफिनेटली येता त्या बजेटानूय बी प्रोविजन सगळ्या खातीर केल्ली आसा, खंयसरूच कमी करूंक ना. हांवें ती पास करचे इतकें हांव स्पिकर तुमचे कडेन मागता. तुम्ही पळयतात GNH.